Like, subscribe, and get notified. Ex-Congress Minority President Nazir Khan has complained about the two huge abandoned trucks in the heart of Vasco town. He said these cause massive traffic congestion. He also pointed out that smaller vehicles and motorcycles are being towed by the Mormugao Municipal Council. The trucks are not being moved. MMC chairperson Girish Bokar said the MMC cannot tow the trucks, but the Salgavakars have agreed to remove the trucks by 23rd July 2025. तो काल तेंच्यांनी कितें केलें, धाकटे मोटरसायकल आसा पळय ते स्क्रॅप मोडून व्हेले आनी मुवमेंट केले. इतले व्हडले टिप्पर आज 2 वर्सां मोर देन 1 year हिंगा पडला आनी हिंगा भितर तुवें ते ट्रकाचे भितर पळयला न्हू इतले घाण आसा आनी एवरी पीक आवर हिंगा ऑब्स्ट्रक्शन जाता. ऑब्स्ट्रक्शन जावन लोकांक इतले त्रास जाता. हे कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी? हांवें आयकलें हे कंपनीचे पाटे आमचो एक व्हडले MLAचो ब्लेसिंग आसा म्हणून ते मुवमेंट जायना. कित्याक लागून मुवमेंट जायना? रुल्स तुमी एप्लाय सगळ्यांक करपाक जाय. रूल फक्त गरीब मनशाक न्हू, रूल सगळ्यांक आसा. आनी आमचो MLA असले बारीक वस्तू लक्ष घालता जाल्यार हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी हे ट्रक ते बेगीनचे बेगीन काडपाक जाय. आनी ते कितें सकल घाण आसा पळय ते कंपनीन काडपाक जाय, आमची म्युनिसिपालिटीन काडपाक जाय. कित्याक तेंचे प्रॉब्लेम आसा, तेंच्यांनी हे केलां आसा. टिकाय आसतात आनी आमकां टिका घेवन संवय जालेली आहा. सेकंडींग कशा बारीक ज्यो गाडयो आसा, कारी आसा, तांकां आमी टो करून येयल्या. मोटरसायकल स्कूटर आमी उखलून आमच्या गाडयेन घातल्या. पूण आतां हो जो ट्रक आसा हे ट्रक ते टोवन जायना कळ्ळें न्हू. म्हणून आमी तांकां गेल्या विकान इंटिमेट केल्लें कित्याक आमी ड्रायव्ह सुरू करपा आसा आनी तुमी मातसो आमकां म्हटल्यार सपोर्ट करा. कित्याक आमकां उखलपाक ते जावपा ना टो करपाक म्हटल्यार. आनी तुमी मदत केली आनी बरें जाता. आनी खंयच्या हितून नाल्यार खंयच्या हितून आमकां सालगांवकर खंय ना खंय आमकां मदत करतात. आनी तेणी म्हाका सांगलें बाबा तेंचें कितें पासींग कितें जावन आसलें म्हूण ती गाडी हांगाच उरली आनी येणारे ट्यूजडे नाल्यार वेनसडे मेरेन ते क्लियर करता कळ्ळें न्हू. आनी तेंच्यांनी तुमकां केन्ना कितें सपोर्ट जाता तेंय सांग म्हटल्यार. पूण अशें बरें बाबा हे आमचे वास्कोकार आनी ते बरे बिजनसमॅन आनी तेंच्यांनी जर आमकां सांगलां बाबा रिक्वेस्ट केला आमकां 1-2-3 दीस दी म्हणून जाल्यार वेल एंड गूड. वेनसडे चड पयस ना आमकां आमी सांगलें तांकां सप्तका पयलीं आमकां दी म्हणून. पूण खंय कारणां खातीर तेंकाय म्हणल्यार कसो प्रॉब्लम तोय कित्याक बेजारला. हांगा तेजें ऑफीस आहा आनी ऑफिसा कारणान कितें जाता हे सगळे जे फ्रूटवाले बीन आसात ते सारके रस्त्यार येतात आनी आमी परत तांकां धांवडयता. प्लस कोण जे घेवपाक येतात ते मदीं रावन गाडयो लावन ते घेतात. मग तांकां खंय तरी गाडयो तांकां व्हरोंक मेळना.